तयारीचे तिसरे नोवेन आनी हे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता फातिमा कार्वालो आनी त्रिंदाद डायस. तर पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया तांच्या कुटुंबांचेरूय. आयज हे 3 सॅक्टर ह्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ करूंक आमकां आदार दितात. पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सोनारवाडो सायलाबाद. तर ह्या तिनूय सॅक्टरांनी रावतल्या दर एका कुटुंबाचेर पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. आज आमी तिसऱ्या मांदामेंताचेर नियाळ कोत्तेल्या. सोर्वेस्पराचो दीस ताचे खुशे पोरमणे सांबाळचो. सगळीं उबी रावया आनी मिसाची सुरवातेक आमी गीत घेवया A14. आज आमचे मदें फादर जॉन डा क्रूज फेर्नांदीस आसात. गांवांत ते बानावलेचे आनी आतां बाग्यो तोमासाची फिरगोस कांसावले हांगा पादविकार कशे वावुरतात. देवाच्या आशिर्वादांनी भरलोले यात्नीक ते हुशार, सोबीत सुंदर ताळ्याचे आनी बरी मांडावळ करपी. रायतूरचे सेमिनारींत मुस्क शिकोवंक ते वेतात. लेती सेंटराचो डायरेक्टर कसोय ताणें वावर केला. फादर जॉन, तुमकां आमचे फिरगोचेन माये मोगाचो येवकार आनी पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सुमया येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकभोग तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा बोणादो, 9 दिसांची तयारी आमी पियेदाद सायबिणीचे परबेक पोटच्या दिसाक सुरू केल्या. आनीक एका दिसाक देवानूच दिल्लो मांदामेंत आमी नियाळीत आयल्या. आयज तिसऱ्या मांदामेंताचेर आमी आमचें लक्ष घालता. सोर्वेस्पराचो दीस ताचे कशे प्रमाणे सांबाळूंक हो मांदामेंत आमकां उलो करता. देवाच्या उतराच्या आदारान आमी ह्या मांदामेंताचेर नियाळ करतले. सायबीण मायन आपल्या जिवितांत हो दर एक देवान दिल्लो मांदामेंत सांबाळ्ळो. न्हय फकत एका दिसाक पूण दर एक दिसाक आनी दर एक घडयेक देवाची खुशी ओळखून घेवन देवाचे खुशे प्रमाणे ती जियेली. आनी ह्या पासत सगळ्या दुख्खाच्या घडयांनी देखून देवाक विस्वाशी रावूंक पावली. दर एक दुख्खाची घडी पासून देवाचेर शीण करिनासतना फुडो करूंक तिचे लागीं जाली. ही माय मारिया आमकां दर एकल्याक जावन आसा स्फूर्ती, जावन आसा आमकां एक नमुनो
आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाक आमी मानच्याक वो दुसऱ्या उतरांनी देवाक मानता तेंच आमी करच्याक हें सोंपें न्हय आनी तितलेंय अवघड न्हय म्हूण हे आमचे स्वर्गेस्ता भोयन आपल्या जिवितांतल्यान आमकां दाखोवन केला तर तिची स्फूर्ती तिची देख घेवन सदांच आमी चलूंक आनी ह्या वरवीं दिसाच्या दिसाक हे संवसारी यात्रेंत आमी सदांच देवाक मानवतली मनशां जावूं हे विसाचे भेटेंत आदार आनी कृपा आमकां जोण एकल्याक मागून घेवया आनी मिसाची भेट आमकां देवा सोबे आसलेलो संबंद वाडयतली भेट जावच्याक आयज नव्यान सोर्वेस्पराच्या दिसाकूच ह्या देव मंदिरांत आमी एकठांय जालोलीं आसा ही आमची भेटवणी आमचें मागणें देवाक मानतले जावच्याक आमी किरकोळ पातकी म्हूण ओळखून घेवया कितलेंय बरें आमी करूंक सोदी केन्ना केन्नाय आमी चुकता आनी पडटा आनी असलेंच घडये आमच्या जिवितांत जाला देवाक मानवनान तसल्यो घडये करण्यो आमी केल्यात तसलें आमचें जिवीत जालां पूण ती बरीत काळजान देवाची काकुटीक उलो मारूया सगळीं हात जोडून सांगाता म्हणुया हांव पातकी सोर्बेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्यां उत्सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उत्सारून वायट धरून बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत अमोचो अपराध अमोचो भोव व्हडलो अपराध एपासोद बागेन सुदांत सुंकवार मरे सगळ्या भक्तांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं आमेन दर एक दीस देवाचें आमकां देणें आनी देवान आमकां हांगासर एकठांय केलें जाल्यार देखून देवाचेंच देणें तें आमकां दर एकल्याक आमच्या जिवितांत साबार देणी देवान आमकां फावो केल्यांत आसतलींच आनी देवाक आमच्या बऱ्या कुरण्यांनी आमी मानवल्यांत आसतलींच जरूय आमच्या जिवितांत चुक्यो घडटात ह्या सगल्या पासत दोनया देवाक दिन वाचुया आनीक मोहिमा देवाक हे गीत गावून त्रिएका देवाची आमी ह्या वेळार स्तुती वाखाणणी करूया
प्रार्थुया. मागुया आमच्या सगळ्यांच्या गोरसां पासत एकामेका पासत आनी जे 3 सॅक्टर पासत आयज आमी मागता तांचोय दर एकल्याचो उगडास करुया. घोडी आमच्या गोराब्यांत पिडेस्त आसात तांचे पासत मागुया. जाणटीं आसात, नेणटीं आनी भुरगीं आसात, वेगवेगळ्या भासांच्या अडचण्यांक सांपडलेलीं आसात. मागुया. जायत्यांनी मिसाक देखून वचपाचें सोडलेलें आसा. सर्वेस्पराचो दीस वो आयतार सोंत पाडपाचें हें एक फोकाण कशें जालां. तांचे पासत मागुया. देवान तांचो बाबार्थ अखंड करूंक मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सदां त्यो शेपोटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देंवलो. बेटकात्या आनी सिंहासना परस हांवें तिची चड आपुरबाय केली. तिचे लागीं सोर केल्यार म्हाका गिरेस्तकाय कांयच न्हय. कसलेंय अमोलीक मानीक जावं तिचे कोडें हांव सोर करिना. कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटीभर रेमे इतलेंच आनी तिच्या फुड्यांत रुपें म्हणल्यार माती. भलायके आनी सोबिताये परस हांवें तिचो चड मोग केलो. उजवाडा परस ती म्हाका अदीक जाय जाली. कित्याक तिचो उजवाड कदींच पालो ना. तिचे बरोबर सगल्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतल्यान अप्रिमीत गिरेस्तकाय. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब जातलो. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. सगळीं म्हणुया. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूं दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. पोत्तून हे सर्वेस्परा केन्ना पुर्यान रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचेर तुका चुचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशें कर. जशें कश्टां दोगदांनी आमचे दीस तुवें बुरिल्ले आनी जायतीं वर्सां विघ्नान अणवारान आमचेर धाडिल्लीं तशेंच आतां आमकां सूख संतोश भोगूं दी. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकूं दी. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. होय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान सर्वेस्परा आमकां दादोशी कर. भाग्योंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें पयले चिटी वेलें वाचप. सोम्या कोडली जी हांवें शिकवण घेतल्या ती हांवें तुमकां दिल्या. सोमी जेजू पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो
आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोरपुची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार. तुमी हातलें पियेतात तितले पावटी म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुकार. उद्गार. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. कशें मनान चिकोण गरीब ती कोरेंच बागी, सर्गीचें राज कोरेंच ताचें. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. Sorves por तुमचे सोवे असू. तुमचे सोवे असू. मार्को परमणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी म्हणून ताणें ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हळें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा तोर जाणय, जिवेशी मारूं न्हय, पोर्तुवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणार तावन हें सगळें हांव पाडून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हळें, एकूच तुका उणें, वच तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी दुडू गोरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो फाटलाव कर. पूण तो हीं उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखा बरीच जावन कोडसरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजून आपणा भोंवतणी नदर मारून आपल्या शिसांक म्हळें, गिरेस्तकाय आसलोल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें कठीण. हीं उतरां आयकून शीस तोटाकलें. पूण जेजून नव्यान उलोवन म्हळें, म्हज्या भुरग्यानो, देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. एका गिरेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक ओदीक सोंपें. ते ओदीक तोटाकले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत? जेजून तांचेर दोळे लावन तांकां सांगलें, मनशां कडेन तें घडोना, पूण देवा कडेन तशें न्हय, कित्याक देवा लागीं सगळें घडटा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाली तुका क्रिस्ता. बाबा म्हणालो, आमच्या साश्टीच्या गांवांत एक असलो गोराबो आसा. ह्या गोराब्यांत 7 भुरगीं आनीक तांची आवय सोंपली तेन्ना तावन आतां सुमार 25 वर्सां वयर जाली खबरेक. आपली आवय सोंपली तेन्ना तावन ज्या दिसाक
ती ह्या संवसाराक उतरलोली त्या दिसाक ही सातूय भुरगीं आपल्या मांयच्या घरा एकठांय जातात आनी एकठांय जावन आपल्या आवयचो जायतो उगडास करतात कित्याक आपल्या आवयचे जायते उपकार तांकां आपल्या काळजांनी आसात. त्या दिसाक एकठांय जावन वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वावर करतली लग्न जालोली ही भावंडां पूण तो दीस घरा येवपाक तांणी दवरलेलो आसा लीव काडून तो दीस घरा येवंक आनी हो दीस घरांत सारूंक आनी घरा आयल्या उपरांत आपले आवयन शिकयलेल्यो वस्तू ती तयार करतात रांदतात बराबर जेवतात आपल्या आवयचे विशीं थोड्यो थोड्यो वस्तू भुरगेपणार तावन कोण परी आपल्या आवयचो मोग तांणी चाखलो त्या मोगाचो ती एकामेकाक अणभव दितात. तितलेंच न्हय दोनपारचें जेवण जातूच आनी त्या उपरांत आनीक थोडो वेळ सांगाता सारतोच घडये आपली आतां दोगां तेगां भुरग्यांक घेवन शेकी सांजेचे वेळार तेर्स करून घरा परततात. हो आमचे आवयचो दीस दीस इज अ मदर्स डे अशें ती म्हणटात आनी म्हणटात ती ह्या गेल्ल्या वर्सांनी आमचे नातें पडे आसलोलें द बॉन्ड ऑफ लव आमचे मांयचें आनी आमचे मदें आनी ज्या नात्या पासत आमी सदांच मोगान वाडलीं आमकां बरी देख आमची आवयन दिली आनी हो मोग आमच्या काळजांनी मांयचो तसोच भावंडांचो वाडत वाडत गेला आनी ह्या पासत हो दीस येतलो काय म्हूण आमी रावता भितर सरता तेन्ना आमच्या ह्या घरांत आमकां कुशालकाय भोगता जरूय मांय ना तरूय आमची भावंडां येतलीं मांयचो उगडास जातलो आमकां कुशालकाय भोगता. मांयन शिकयलेल्यो वस्तू ल्हान त्यो ल्हान मांयन शिकयलेलीं जेवणां हाचे वरवीं हो मांयचो दीस आमी सारता शिकी मांयचे मांयचा पासत मागून आनी हो तेर्स बराबर करून घरा आमी वेता. ह्या कुटुंबाक हो दीस म्हत्वाचो कित्याक तो तांचो आवयचो दीस. बाबा पुणांदू हे भाशेन घडये तुमी आनी गोराब्यांक वळखतात जातले हांव ह्या एकाक वळखतां 7 भुरग्यांचो. बाबा पुणांदू जे परी ह्या कुटुंबाक आपल्या आवयचो दीस म्हत्वाचो जुदेवांक सोमयांचो दीस आसलो आनीक तो दीस तांकां आयज आमी नियाळटां ते भाशेन हे 10 मांदामेंतां मदलो 3रो मांदामेंत हो सोमयाचो दीस हो सोर्बेस्पराचो दीस ताचे कशे प्रमाणे सांबाळूंक तांकां उलो करतालो. रिमेंबर टू कीप होली द लॉर्ड्स डे. बाबा पणांदू सोर्बेस्पराचो दीस हाचे वयर आमी नियाळ करता तेन्ना हो दीस खंयचो काय सोर्बेस्पराचो दीस म्हणटात तो सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां हाची खबर मेळटा. सोर्बेस्पराचो दीस जावन आसा 7वो दीस ज्या दिसाक देवान विसव घेतलो. 6 दीस आपलो वावर केल्या उपरांत जे परी उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगतलें 7व्या दिसाक देवान विसव घेतलो म्हूण आमकां थंयसर मेळटा. पूण हो विसव बाबा पणांदो कसलो काय हात पांय सोडून एका वॉल्तेरार बसून काडपाचो दीस देवाक जालो काय ना. सोर्बेस्पराचो दीस म्हणटात तो हो 7वो विसवाचो दीस जावन गेलो देवाक आपणे जो वावर ह्या 6 दिसांनी केल्लो आनी ह्या रचनेच्या वावरांत मनशाक रचून ही देवाच्या रचनेची तेंगशी द क्लायमॅक्स ऑफ गॉड्स क्रिएटीव एक्टिविटी हाचेर अपुरबायेन आपली नदर घालूंक आनी हे सगळे रचनेचो किरीतपणी रचलोल्या मनशाक एक आपली अपुरबायेची वेंग कशी मारूंक. दुसरे वाटेन आमी जोरी तर बूक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी दुसरे समृद्धीचें पुस्तक उगडीत आमकां थंयसर मेळटलें
सोर्बेस्पोराचो दीस जावन गेलो म्हूण वो जावचो नव्यान देवा लागीं कोरार नवसरपाचो a day to renew the covenant with God. आनी ह्याचे पासत आमच्यांनी म्हणूंक जाता बाबा म्हणालो जुदेवांक हो नेम कायदो हो तिसरो मांडामेंट किरीतपणी रोचणार देवाचेर नदर घालूंक आनी त्याच बराबर हो कोरार नवसरूंक आपयतालो. आनी ह्या पासत जरी तर आदल्या कोरारांत आमी जुदेव लोकांची चाल पळयत सोनवाराचो दीस तांकां सोर्बेस्पराचो दीस आसलो तो खरीतपणी आपली स्तोत्रां घेवन बूक ऑफ साम्स आनी हेर मागणी घेवन देवाची भक्ती ती करताली. देवान आपणा सोबे केल्ल्या कर्तुत्वाची विजमितांची याद ती करताली, उगडास काडटाली आनी सोर्बेस्पराच्या देवाचो मोग नियाळटाली. कितले म्हूण आमी देवा मुखार चुकल्या पूण देवान आमकां सोडूंक नात, देवान आमकां सांबाळल्यांत, आमचो परामोस केला. हें सगळें ओळखून घेवन देवाक ती आर्गां दिनवास वाखाणणी दिताली म्हूण इजायास प्रभाद्याच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. बाबा म्हणांदू हें जावन गेले जुदेव लोकांचें जिवीत सोर्बेस्पराच्या दिसा बाबतीन. तुमी आनी हांव क्रिस्तांव आनी आमकां क्रिस्तांवांक आयतार जावन आसा सोर्बेस्पराचो दीस. बाबा म्हणांदू सोर्बेस्पराचो दीस जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं हो दीस म्हत्वाचो आमकां क्रिस्तांवांक. कित्याक जेजून आपल्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आख्ख्या संवसाराचें रूपच एकेच भाशेन बदल्लें. जेजून नवी प्रितूम नवो संवसार आपल्या जिवनपणा वरवीं अ न्यू क्रिएशन पवित्र पुस्तक म्हणटलें ते परी नवी रचना, नवी प्रितूम. कित्याक जेजू मरणांतलो जिवंत जालो. सगळी मांडावळूच एके भाशेन जेजून बदलली. आनी हो दीस आमी कोण परी सारूंक जाय तो आमकां आमची क्रिस्ती दोतोन दाखयता. हे 10 मांडामेंट आसात खरे पूण आमी जाणाव पवित्र सभेचे आनीक नेम आमकां दिलोले आसात म्हूण कायदे दिलोले आसात. जे कायदे आमकां वर्साक एक पावटी तरी कुमसार जावंक आपयता. आमकां थारायलोल्या दिसांक उपास करूंक फरमायता. आनी किरीत भाशेन पवित्र सभेच्या गरजां पासत आमी उदार जावंक आमकां आपयता. पूण इतल्यानूच पवित्र सभेचे नेम कायदे सोबोदांत हेर उरलोले आसात ते 2 आमकां किरीत भाशेन ह्या आयतार सोंता विशीं आमकां जागृताय दितात. पयले सुवातेर सांगतात, पयले सुवातेर की आयतार सोंताक दिसा आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेवचो म्हूण. बाबा म्हणांदो आयज आमी दुसरें वाचप बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले चिठींतले वाचलां. जुयसोर बागेवन पावलू जें कितें म्हणटा जेजून म्हाका सांगलें तेंच हांव तुमकां सांगता. आनी ती दुसरी वस्त न्हय पूण पवित्र मिसाचे भेटे वयर. कोण परी जेजूनूच मिसाची भेट स्थापली, कोण परी मिसाची भेट जावची, कित्या पासत मिसाची भेट जावची ती आमकां आयच्या वाचपांत ही म्हायती दिलोली आसा. आनीक हे मिसाचे भेटे बाबतीन बाबा म्हणांदो आमकां व्हड व्हड जाणारांनी पवित्र सभेच्या भागीभोवतांनी आमकां उंचा मोलाच्यो शिकवण्यो दवरलेल्यो आसा. जुआंव क्रिसॉस्टोम जो म्हणटा कालवार दोंगरार जेजून हो योद्न भेटयलोलो ताचे मदें आनी हे मिसाचे भेटे मदें कांयच फरक ना, कांयच अंतर ना. The sacrifice on the Calvary is repeated every time at every Eucharist ही ताची उतरां. पूण आमच्यांनी म्हणूंक जातालें आयज आमी हे मिसाचे भेटेंत हाजीर आसा. दुबावना जेजू कालवार दोंगरार मोत्तालो तेन्ना आख्ख्या मनीसकुळा पासत तुका आनी म्हाका लेगून घेवन ही मिसाची भेट 2000 वर्सां आदीं
जेसून भेटयली आनी आयज हांव हे मिसाचे भेटेंत हाजीर सावन खेरीत भाशेन ह्या जेसूच्या बलिदानान हांव वांटो घेतां. हांव जातां वांटेली हे मिसाचे भेटेचो. तर बाबा बुडांदो मिसाची भेट आमच्यांनी दुडवांनी ताचें मोल करूंक जाता तसली एक खबर न्हय. जे परी हेर वस्तूंचें आमी मोल घडये करीत ते भाशेन मिसाची भेट दुडवांनी आमच्यांनी मोल करूंक जायना. आनी ह्या पासत बाबा बुडांदो ह्या बलिदानाक आमी दिन वासनेचें बलिदान म्हणटा. द युक्रिस्ट इज अ थँक्स गिवींग सॅक्रिफायस. हांव आतांच सांगतालो जुदेव लोक येतालो ह्या सोर्वेस्पराच्या दिसाक देवान केलोली कर्तुत्वाचो उगडास करतालो, देवाची विस्मितां नियाळून वाखाणटालो. आयतार सोंताच्या दिसाक आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन हेंच आमी करता. पवित्र सभेची शिकवण उपरांत आमकां आनिकूय सांगतली की आमी मिसांत वांटो घेताना not to come here as strangers, not to come here as strangers. म्हणजे हांव जेजूक वळखना, जेजू म्हाका वळखना असलो न्हय, पूण जेजू आनी आमचे मदें संबंद आसतली. आमी जेजूची गुडात कूड घडून हाडटली मनशां कशीं आमी हे बलिदानान वांटो घेता. सगळीं एकठांय जावन एक गोराबो, एक कुटूंब, आमी खंयसरूय जावन येवं, आमी खंयच्याय गोराब्यान जल्मू, पूण एक गोराबो कसो सगळ्या भासांची अंतर पयस दवरून आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेता. आनी ह्या पासत बाबा बुडांदो मिसाची भेट जरी तर आमकां फायद्याची जातली, व्हरता बरीच जातली. हांव आयलो थंड बसून रावलो, कितें चलता तो पाद्री कितें म्हणटा जालें 40 आनी 5 मिनटां वो 1 वर चलता कितें म्हाका कांयच खबर ना. तो जबाब हांव दिना, घडये त्या वेळार गायोन हांव करिना. मिसाचे भेटेचो अर्थ म्हाका मेळ्ळलो ना, मिसाचो भेटेचो फोड आनी कसो म्हाका मेळटलो. बाबा बुडांदो मिसाची भेट जेसून स्थापली साद्यो वस्तू घेवन, उंडो आनी दाकांचो रोस घेवन. उंडो संस्कारणेच्या वेळार जाता जेजूचें मांस हें आमी बाबार्थान सोत मानता. आनीक हो दाकांचो रोस बदलून जाता जेजूचें रगत. हें आमच्यांनी बाबार्थानूच मानून घेवंक जाता. एका ओन बाबार्थ्याक एक फकाण कशें दिसतलें, पूण हें म्हज्या उगडासाक करात म्हूण जेजून हीं उतरां जीं भाग्योंत पावलू लागीं तो उलयलो आनीक निमाण्या जेवणा मेजारूय म्हणली, ती आयज आमी करून जेजूच्या ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता. ह्या उंड्यांत आमी मिसळ जाता, ह्या जेजूच्या रोगतांत आमी मिसळ जाता. आनी जें रगत जेजून कालवार दोंगरार वारयलें तें आयज आमचेर दर एकल्याचेर जेजू वारोशें करता. ही मिसाची भेट बाबा बुडांदो 3 नदरेन आमी पळोवंक जाता. एक बलिदान, जेजूचें बलिदान, जेजूचें मरण, जेजूचें जिवनपण. आनी हेंच दर मिसाचे भेटेन आमी समोरुंकता. केरीत भाशेन आयताराच्या दिसा जो दीस जेजू मरून पुनर्जिवन जालो, आमी इंग्लीश भाशेन इस्टर संडे, पास्कांचो आयतार म्हणटा. पूण पास्कांचो आयतार एकूच कसो न्हय, दर आयतार, कित्याक हे परबेक शिमानी मेरना 2 दीस 5 आयतार इतलेंच करून हाचें देवसांव जायना. दर आयतार जेजूचें मरण, जेजूचो सॅक्रिफीस, जेजूचो त्याग समोरपाचो, तातूंत आमी वांटो घेवपाचो. दुसरे सुवातेर जेजूचे हो मिसाची भेट जावन आसा एक जेवण, जातूंत आमी सांगाता बसून एक गोराबो कसो एकल्याक एक भाशेन दुसऱ्याक दुसरे भाशेचे पार्टिकूल आमी दिना, सगळ्यांक बराबर संस्कारलोली, जेजूच्या मासांत बदललोली. हो उंड्याचो कुडको मोडून आमी सगळ्यांक वांटता. एका कुटुंबाचे जेजूच्या पाटलावदारांचें हें जेवण. आनी तिसरे सुवातेर जावन आसा मिसाची भेट एक उगडास, रिएनॅक्टमेंट. जें कितें जेजून केलें
कालवार दोंगरार मोडचे आदीं आपल्या शिसां बराबर निमाण्या जेवणां बसून तेंच आयज याज्ञीक जेजूच्या जाग्यार आनी तुमी जोण एकलो ह्या आपोस्लांच्या जाग्यार ह्या मेजार सोरभोंवती बसून वांटो घेतात. जेजून केलें तेंच आयज नव्यान. आनी ह्या पासत बाबा म्हणांदो हो आयताराचो सोंत आमकां गरजेचो जाता. जो कोण ह्या मिसांत वांटो घेना ताका एक व्हड पातोक म्हूण आमची क्रिस्ती दोतोन आमकां शिकयता. घडये ह्या काळान हे महामारी पासत सगळ्यांकूच घेवंक मिसांत येवंक मेळना. आनी देवाक आर्गां की ऑनलायन आमकां सवलती देवान दिल्ल्यो आसात त्यो संपर्क साधना वरवीं आमकां मीस आमच्या घरांत मेळटा. पूण अंतर आसा हांगासर येवन आमी ह्या उंड्याचे म्हण नेन ते भाशेन वांटो घेता आनी मोडलेलो उंडो आमी शेवता. ते आमच्या घरांनी आमच्यांनी करूंक जायना. दुबावना देव ही परिस्थिती आमची बदलीत गेला आनी बदलतलो. आमकां नव्यान मिसांत वांटो घेवंक मेळटलो. ह्या पासत बाबा म्हणांदो ही हो आमचो कायदो म्हूण आमी विसरूंक फावना. आनी ताचे पासत मिसाचो मोग आमच्या काळजान जरी आसा. आमकां मीस ना जाल्यार आमकां कितेंय तरी उणें भोगतलें. म्हाका आमचे फिरगोशेन जायतीं जाणां मेळ्ळीं. फादर, देर इज समथींग दॅट आय मिस बिकॉज देर इज नो मास. हें जायत तेंच्या तोंडांतल्यान भायर सरलोलें आमी आयकलां. पूण तेच बराबर बाबा म्हणांदो जेन्ना इग्रोज उक्ती जाली तेन्ना पासून थोड्या जाणांक येवंक पांये जोड कशें जालेशें दिसता. कित्याक जायतीं जाणां म्हणटालीं हांगासरूय घडये म्हणटात जाय ऑनलायन पळोवपाची संवय जाल्या. ह्यो वांकड्यो वायट संवयो आमी आमच्या बाबार्थांत भितर सरूंक दिवंक फावना. फुडें बाबा म्हणांदो हें आमी नियाळटाव तेन्ना पवित्र सभेचे दुसरे नेम आसात ते आमकां हो सर्वेस्पराचो दीस हो आयतार भोक्तीन सारूंक उलो करता. मिसाक गेलो, मिसाक तावन आयलो, उरलेलो दीस कितेंय करूंक जाता म्हूण आमकां सांगता काय ना. परतें जाल्यार भोक्तीन सारूंक. आनी भोक्तीन आमी केन्ना सादतल्यो जेन्ना दर एक वस्त आमी करता ती त्या दिसाक घडये हांव कितें म्हजें इल्लें वाचपाचें हांव कोत्तां, कितें घडये शिकपाचें कोत्तां, रांदपाचें कोत्तां, साफायेचें कोत्तां. कित्याक हेर दिसांनी म्हाका वेळ ना देखून. कितेंय तें जावं आमी ल्हानांतली ल्हान वस्त देवाक मानता तसली आमी करता तेन्ना देवाची भक्ती करून हो दीस आमी सारूंक पावतले. आमी थोडे दीस फाटीं सेंट तेरेसा ऑफ चायल्ड जिजस हाची परब केल्या. तिची उत्मिकताय स्पिरिच्युएलिटी तीच जावन गेली. ल्हानांतल्यो ल्हान वस्तू व्हडा मोगान देवाक मानता ते भाशेन करून. तर अशेंच आमी करतले हांव तेन्ना देवाचे भक्तीन आमचो दीस सारूंक आमच्यांनी जातलो. फुडें बाबा म्हणांदो हो दीस आयतार सोंताचो वो सर्वेस्पराचो दीस आमी दोयाड्यो कोरण्यो करूंक आमकां उलो करता पवित्र सभा. दोयाड्यो कोरण्यो म्हणटात त्यो कितें त्यो आमी तर सगळीं जाणा. ल्हान ल्हान कोरण्यो, भुकेल्याक जेवण, तानेल्ल्याक पिवण, विंगड्याक न्हेसोण, एकसुऱ्याक सांगात, पिडेस्ताक भेट, हे भाशेन ल्हान ल्हान कोरण्यो. घडये हेर दिसांनी आमकां मेळना. कोण एकलोशी येता, कोणाक घडये आमचे भेटेची गरज, थोड्याशी वचून थोडोसो वेळ सारूंक ह्यो ल्हान ल्हान कोरण्यो करून हो दीस भक्तीपणान सारूंक आमकां उलो करता. आनी शिकी हो दीस फावो तितलो विसव घेवंक आमकां देव आपयता. बाबा म्हणांदो विसव आमकां सगल्यांक गरजेचो, सगल्यांक म्हत्वाचो. कित्याक घडये उरलेले 6 दीस आमी काम करता तो दीस उणो वावर विसव घेवन. कित्याक आमची कूड तोखता. आमची कूड म्हळ्यार एक मेशीन कशें न्हय. आनी पासत ह्या दिसाक ओदीक मातशें इल्लो चड विसव घेवन. पूण विसव म्हणला म्हूण आख्खो दीसभर टीव्ही मुखार दीसभर न्हिदून काडूंक आमकां उलो करिना. बाबा म्हणांदो आयज एमिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता. आनीक ह्या समयार हो शुभ वर्तमान आमी वाचला ह्या ग्रेस्त मनशाचो.
हांगासर हो ग्रेस्त म्हूण आमकां सांगलोलें ना कशें, पूण हें सोंपतना आयचो शिव वर्तमान सोंपतना तो ग्रेस्त म्हूण कळोन येता. कित्याक जो जेजू ताका जबाब दिता, एक तुका उणें आसा म्हूण हांव सगळे मानामेंत पाडून आयलां, एक तुका उणें आसा म्हूण जेजू सांगता. वच तुजे लागीं आसा तें सगळें वीक, तो दुडू काड आनीक गोरिबांक दी, गोरशेभोंतांक दी. कोणती बरीत जावन तो गेलो म्हूण आमकां हांगासर आयकूंक मेळ्ळां. बाबा बुडांदू, हो मनीस म्हणटालो सगळे मानामेंत हांवें पाडल्यात. जेजून ताका चवथोतावन 10वो पर्यंत सांगलोलो आनी तो म्हणटा हांव ल्हान आसलो तेन्ना सावन तें करीत आयलो. म्हणजे ताचे भाशेन कितें, कायद्या वरवीं हांव स्वर्ग चडटलो अशें न्हय, कायद्या वरवींच न्हय, पूण देवा सांगातान की आमच्यांनी स्वर्ग चडूंक जाता. देवा सांगात घेवन आमच्यांनी कायदो आमच्यांनी स्वर्ग चडूंक जाता. मांदामेंत पाडले स्वर्ग चडलो, हे चवथोतावन 10वो मांदामेंत पाडले आनी स्वर्ग चडलो ना. परतें जाल्यार देवाच्या सांगातान आनी किरीत भाशेन आमकां हो आयताराचो सोंत वो सोर्वेस्पराचो दीस किरीत भाशेन आमकां नव्यान देवाच्या एकवटान आमचें जिवीत घालूंक, आमचो बांदपास, आमच्यो सोयरी गोत्यो, आमचो संबोध देवा लागीं तुटोन गेला जाल्यार नव्यान त्या दिसाक आमी बांदून हाडूंक आनी तो फुडल्या सुमानान सदांच सांबाळूंक आमकां हो दीस आदाराचो जावन घेता. तशेंच ह्यो दोयाड्यो कोरण्यो म्हणटात त्यो, ह्या मनशान आपली नदर आपली ग्रेस्कायेचेरूच आपली वेंग हे ग्रेस्कायेकूच मारून दवरली. हात उक्ते करून दुसऱ्यांक दिवंक ताका अवघड जाली. प्रिती बोगाच्यो कोरड्यो करप म्हणजे गोरशेभोंताक पावप. आपणाक देवान दिलां तातूंतले थोडे काडून दुसऱ्याक आमी उक्ते करप. बाबा बुडांदू, आमी म्हणटा आर्थरायटीस जालोल्या मनशाची गोत कितें, ह्या मनशाची बोटां बी हांगासर जॉयंट्स आसात ते दुखतात, उक्ते करूंक जायनात, भरपूर आगवड लागता. जो कोण आपलें धान मन आपले ग्रेस्कायेचेरूच घालून रावता ताचें जिवीत हे भाशेन हात उक्ते करूंक ताचे लागीं जायना, मोठी करून तो जियेता. प्रिती मोगाच्यो कोरण्यो आमकां आमचेच भितरली भायर सरूंक, आमचे हात उगडूंक आनी दुसऱ्यांक पावूंक उलो करतात. माय मारिया पियेदाद सायबून म्हूण आमी तिका पाचारता. दर दीस सोर्वेस्पराचो दीस, दर घडी सोर्वेस्पराची घडी हें तिणें ओळखून घेतलें आनी आपल्या ल्हानवीक चाकोरणेचे पोणाचे जिवितांतल्यान देवाक ती मानवली, देवाक एकवटून रावली आनीक सोर्वेस्पराची खुशे प्रमाणे आपली घोडी, आपलो दीस आनी आपलें आख्खें जिवीतूच तिणें सारलें. तिची स्फूर्ती, तिचो नमुनो आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया आनी तिचेच सांगाता ही संवसारी यात्रा, देवाची खुशे प्रमाणे केलोली यात्रा आमी करूंक वावरुया अशें आसा. उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ सांगाता उच्चारून म्हणुया. सोत म्हणटा देवा, स्वर्ग उद्भिदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वी तुमच्या रोसरा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मारी तांय सोलमलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोश्ट सोंसलें, ता कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मोदे देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सूर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तुयतांची बी आनी मेल्यांची मस्बी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, मोगतांचो एकठाण, पातकाचें मोक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्याच बाबार्थान आमच्यो गोरसो दोनया देवा मुखार आतां आमी दवरुया. आमच्या धर्माच्या वडिलांनी आपले पोरचेक आयताराचें म्हत्व सांगून तो दीस पवित्र सांबाळूंक आदार दिवंक देवाचें बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा,
आयतारा दिसाचे म्हत्व जाणा सावन आमी सगल्या क्रिस्ती बाबार्थ्यांनी 3 वासनीच्या बलिदानान वांटो घेवंक आनी ह्या वरवीं समाजांत आमी गोवाय जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. मिसाचे भेटींत वांटो घेतना सगल्या बाबार्थान आनी उमेदीन एकचाराच्या मनान वांटो घेवंक आमकां आयते मन मागुया. पवित्र मिसाचे सोर भोवतणी आमच्या नागवाच्या दर एका कुटुंबान आपलें जिवीत बांदून हाडल्यार पुरो म्हूण मागुया. ओगेपणान आमच्यो कासकी गोरसो देवाक उपयोग करुया. हे सगळे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. Dana tverecha velar आमी गीत घेवया C2. आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तकलें बलिदान आपल्या मानकारी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. बापा प्रितीच्या तुजे मुखार आमी भोक्तीपणी घालता की मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावो. आमी मागता तुज्या अपुरबायच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Poet, poet,
गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसून बेची आदी ताणें उदो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरींच्या बोंडसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरात. Bavartaco gut purgotuja. Sumia Jesu, ami autokrata, ani nikam se vijena. Zauti tu mojmovalu soj, ami tuđe mojom purgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्या दर एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत दौरम दुता, भाग्यवंत जुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्व वंदनांनी ही वैभव तुका सासणांच्या सासणांत. आमेन. बाबा म्हणून तिसऱ्या मानामेंताचेर आमी आयज नियाळ केला. सर्वेस्पराचो दीस ताचे खोशये प्रमाणे सांबाळूंक हो मानामेंत आमकां उलो करता वो उस्कायता. तरी देवाच्याच आदारान दर एक आयताराक न्हय फकत एक कायदो कसो मिसाचे बेटेक येवन तो पाडूंक, पूण मिसाचे बेटेन भक्तीन आमी वांटो घेवंक, मिसाचे बेटेचो मोग आमच्या काळजांनी वाडत वचूंक, मिसाचे बेटेची समजणी वो अर्थ आमी थोडक्यान सोदून काडूंक आनीक हीच उत्मिकताय मिसाचे बेटेची आमी जियोंक आनी देवाक मानतोली मनशां आमी जावूंक जेजूच्या उतरांनी बापाची कृपा आनी बोड मागून सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावं येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टगोळ्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेंत पडूं दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदारका कुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही जेजूची कूड आनी हें जेजूचें रगत. सांगाता जेजूचें जेवण जें जेजू आयज आमकां नव्यान वाडटा. ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतात आनी ह्याच उत्मिकतायेन जियेतात आनी वाडटात ती पर्यंत सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावना युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेता. तांचे पसत हे ओथमीक कोमिन्यावांचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मास्रगोत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. उबीच रावया. प्रार्थुया. Moimewon देवा आमच्या बापा जेजूच्या ओमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक सुपूर्णायेन ताच्या देव सैमात आमकां वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. मातशें बसा. प्रितीच्या इश्टानो, सुरवातेक फादर जॉनची वळख करून दिल्ली. फादर जॉन लागशिल्लो आमचे शेजारचे गोजेचो कांसावलेचो पादगार आनी म्हजो कास्की इश्ट. सेमिनारीन म्हजेकीन 5 वर्सां फुडें तो, पूण ही आमची इश्टागोत यादनीकपणान वाडल्या. तर फादर जॉन, तूं आमचे मदेकोत आयलोय आनीक आमच्या ह्या भावनांक तुवें तिसऱ्या मानवताची खोलायेन आनी अंतस्कणाक आत लायता त्या उतरांनी समजणी दिली देखून आमी तुका काल संतान दिनवासता. हे दिनवास न्हयच म्हज्या फिरगोसकारांचे आनी न्हयच फकत पियेदाद कोफरादीच्या वांगड्याचे पूण सगल्यांचे. देवान तुजेर आनी तुज्या बरेपणाचेर, तुज्या वावराचेर, यादनीकपणाच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो.
देवाचे कृपेन आनी गोसमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता एल्टन जॉन ट्रवासो, पूत अवेलिनो रेमेडियोस ट्रवासो आनी रोजा आवरोरा ट्रवासो, गांवांत पारोडाचो रावता पारोडा आनी ब्रिजिदा वानी फेर्नांडीस, दू जोकी बेर्नाद फेर्नांडीस आनी विल्मा अनुसियासांव फेर्नांडीस पिंपलवाड्यांतली आमच्या गांवची ही जावन हा दुसरी चीट. देवाचे कृपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता थॉमसन क्वाद्रूस, पूत इनासियो क्वाद्रूस आनी कितेरिया क्वाद्रूस गांवांत रायचो रावता राया आनी वलंका मनेका क्रूज, दू आंतोनियो पिएदाद क्रूज आनी जोकिना गॉमिस कास्तेलवाड्यांतली आमच्या गांवची ही जावन हा पयली चीट. देवाची कृपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता ब्रायन डिसूजा, पूत बेर्नादो डिसूजा आनी पिएदाद फेर्नांडीस कास्तेलवाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी वर्षा भगत, धू विलास भगत आनी विद्या भगत गांवांत देस्तेरोची वास्को दे गामा रावता देस्तेरो. काजार जावं फुडें सरल्या तांचे पसत आमी मागुया. गेल्या आयतारा दीस तुमचें धर्मदान जालां 18,535 रुपया, रुपीज 18,535. कालजाचे खोलायेन तावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. पिएदाद सायबिणीची नोवेनां चालू आसात. दिसा दिसपट्टी 3 सॅक्टर ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेतात. फाल्यां हे सॅक्टर आसात पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांत बोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1. 5:15 तेरसांतल्यान आमच्या नोवेनाचो आक्ट सुरू जाता. मागीर मीस, सेरमांव आनी साल सगळ्या सॅक्टरांनी सकाळच्या सांच्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक जायना देखून सकाळचे मीस आमी नोवेनाचेच मीस कशें करता. 6:20 आमी तेर सुरू करता आनी उपरांत मीस आनी त्याच विशयाचेर नियाळ. इश्टानो, पिएदाद कोफरादीच्या वांगड्याच्या कमिटीन कोडीत करूंक लायलां की ह्या वर्सा ते कलेक्शन कोच्चें ना कोफरादीच्या वांगड्या कडल्यान, पूण तांणी थोडी एनवलपां दवरल्यात. कोणाक जरी तर दिसता ह्या नोवेनाच्या दिसाचो फेस्ताचो देसपेस करपाक कोफरादीच्या वांगड्यांनी कितें घालचें म्हूण, जाल्यार ती एनवलपां घेवची, तातूंत तुमचें नांव बरोवचें, तुमची देणगी घालची आनी थिंगा बॉक्स आहा त्या बॉक्सान व्हरोन तुमी घालचें. वेस्परा दिसा नवे जे कोण कोफराद जावंक सोदतात पिएदाद सायबिणीचे तांकां हांव नवे कोफराद कोत्तलो. तांणी नांवां कमिटीच्या वांगड्या लागीं दिवची. मिशन संडे आमचे फिरगोजेन आमी 24 तारखेर ओतोमराचे समोर उमटल्या. कॅलेंडर्स, एनवलप्स तुमचे थंय पावल्या. जरी तर तुमी कॅलेंडराचे दुडू दिवंक ना जाल्यार ते एनवलपानूच घालात आनी तुमची देणगी तुमचे एनवलप्स मागीर 24 तारखेर तावन तुमी कलेक्शन बॉक्सान घालूंक लागात. ऑलरेडी सकाळीं म्हाका 3-4 एनवलपां येयलीं मिशन कॅलेंडर मिशन संडेची. ती आतांच घालची न्हू, 24 तारखेर ओतुंबराचे साण मागीर आमी ती घालची. ह्या आमचे नोवेनाचे मीस आमी रिकॉर्ड करता आनी 7 वरांचेर तावन सांजे आमच्या आवर लेडी ऑफ सक चर्च नागवा सालसेट ह्या युट्यूबाचे चॅनलाचेर ती आमकां मेवता. तर घरांत जी दुयेंत आसात, परदेसांत आहात, तांकां कोळीत कोच्चे. फुडल्या आयताराक पिएदाद सायबिणीची पोरो मिसां हे भाशेन आसतली. सकाळीं 6:30 वरांचेर, 7:45 वरांचेर आनी मागीर पोरबेचे मीस 9:30 वरांचेर. हुंयच्या मिसांत हुंयचो सॅक्टर येवचो हें हुंय सॅक्टरां प्रमाणे डिवायड केलेलें ना. घडटा ते प्रमाणे दोनूय कोफरादीच्या वांगड्यांनी फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवचो, PPCच्या वांगड्यांनी, संदेशकारांनी आनीक तुमकां सगल्यांनी आमी घडटा ते भशेन फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवचो. पोत्तून सांगता मिसाचो टायमींग सकाळीं 6:30 वाजता येता ते आयतारा दीस, 7:45 आनी मागीर पोरबेचे मीस 9:30 वाजता. कोफराद जाणी कोणें ओपां आनी मुर्सां हाडल्या, तुमी तुमची ओपां आनी मुर्सां घालून तेच सुवातेर रावात. कोण तुमकां वात घेवन येतलो आनी तुमच्यो वातूय पेटोवपाक येतलो. आतां शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी उबी रावया. बाबा म्हणून निमाणो आशिर्वाद दिवचे आदी
तुमच्या पादविगाराक आनी तुमकां सगळ्यांक म्हाका हांगासर आमंत्रण केलें आनीक देवाचें उतर पुरगोटूंक सोयेक दिल्ल्या पासत आनी म्हाका म्हज्या याज्ञिकी मुनियारपणांच्या वावरांत तुमची मागणी बासायल्यान देखून काळसांतां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आदी फुडेंच एक सुमान आदी तुमकां हॅपी फिस्ट म्हणटा सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे स्वावे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या गोऱ्याब्यांचेर आनी तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात बऱ्या जिविता उदेशी सर्वेस्पराक मानतोली मनशां जावन तुमकां धाडटा देवाची उर्कार
सायबिडी आमचे पासोत विनोती कोर. Cristacio basani amka favosacha. Ratuja, sorvespora deva, bubagivotan kuar marika sami buktin bonditao, zoshitika tuve kurpen bolli, toshiam katice vinonin, disandi sodik kurpen bor, Christam cha sumia vorvi. Amen. Devaco adara susodan kalam chetai. Amen. माणसुगे जेजूक घेवन तयार जावया. आयतार जाल्ल्यान कलेक्शन आसतलें. जेजूक आमच्या खालसांनी शोधना आमी गीत घेवया D44.